आसरटी वीक्षकांनो आसरटी मुखान सदर जाता संतोषाची बरी खबर हे कार्यक्रम फाटल्या हप्त्यांत तुम्ही पळोवन आसात जायते तुमी देवाचें उतरां जावं मुखार जाणां जाल्यार जावंक पुरो कित्याक आमी सता विशयी कित्याक देवाचें उतर सांगता सत तुमी जाणां सत तुमकां सुटका दिताली केदार पर्यंत सत जाणां जायना केदार पर्यंत आमी देवाचें उतर जाणां जायना तेन्ना आमकां हर एकांदी सुटका मेळची ना मोगाचें तर आज परत आमी तुमच्या मुखार आयल्या आमच्या मदें पास्टर आयवान मोंतेरो कोडयाळ मंगळूर सभा करचे तांकां स्वागत मागता ह्या कार्यक्रमाक पास्टर फाटल्या दिसांनी मी संतोषाची बरी खबर ह्या विशयान आमी पळयते आसा कित्याक आमदार जेजू क्रिस्तान संतोषाची बरी खबर काणयन संवसाराक मनीस जावन आयलो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी जायते ताणें आमच्या मदें अद्भुत ताणें केली आनी विशेश ताणें केल्लें काम जावन आसा कलवरच्या कुर्साचेर सगळ्या मनशा कुळाचे सोडवणे खातीर ताणें ताचोच प्राण दिलो ताका निकेपलो तिसरें जिवन जावन ताणें सरकार बापाचे उजी कुशीन बसून आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां पळयता पासून आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें सिरापा विशयान मोरणा विशयान ह्या जेजूच्या सुडके आतां स्वतंत्र आमी पळयता गलतकाराचें पत्र आमी पळयते आसा देवान आमकां स्वतंत्र करचे खातीर आपण दिला म्हूण सांगून ह्या आतां फाटल्या दिसांनी पळयलें मोरणा विशयान ते सिरापा विशयान पळयलें ह्या पॅकेजांत आनी कितें सगळें वांटपून आसा पासून एक पॅकेज जावन आसा न्ही वय सल्वासो म्हणलें बचाव म्हणलें देवाचें मोलादी गिफ्ट वय मनशाकुलाक देवान दिल्लें वय गिफ्ट जावन आसा या फ्री गिफ्ट उचित देणें मोल ताणेंच बांदलां वय मोल ताणेंच बांदलां आनी फ्री गिफ्ट वय आनी ह्या गिफ्ट भितर ह्या गिफ्टाचे पॅकेजी भितर सॅल्वेशन म्हणल्यार पॅकेजीचे भितर आनी तो संतोष आसा संतोश आटापण आसा समाधान आसा आनी भलायकी आसा तर हांगासर आज आमी पळोवचें सबार कुटुंबां आमी पळयता लोक शिरापान आसा शिरापान जियेता कशें सांगचें म्हळ्यार हांव साबार जाण उलयतना आमी कितेंय केल्यार आमकां सक्सेस जायना एक तरेचें दरिद्रपण एक तरेचें सुडकाना गुलामपणांत जियेतात पिड्यांत जियेतात पूण गलातकारांक बरयलें पत्र आमी पळयता 5वा वर्सवर वळ एक म्हणटा क्रिस्तान आमकां स्वतंत्र केला आनी क्रिस्त थंय स्वतंत्र आमकां आसा म्हणटा तर आयचो आमचो विशय जावन आसा शिराप देवाची कुशी न्हय एक्चुली आमी पळोवचें जाल्यार फस्ट आतां हे देंतोटान केन्ना आदावन आनी हे वेतान पाताक जालें तें न्हू ताणें तो मागोवन खाण गेलो वय म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर ताणें मिरवल्ल्या निमती मिरवाल्ले वय देवाचें कमांडमेंट ताणें निग्लेक्ट केल्ले निमती तें न्हू तांचेर शिराप आयलो आतां हांगासर आमी पळयता शिरापाचे रिजल्ट कालेंगे म्हणून सांगल्यार आमी पळयता हे देंतोट देवान दिल्लें गिफ्ट वय खंडीत हे देंतोट देवाचें एक मोळाद एक गिफ्ट जावन आसा पयलें घर देवाचें सोपाण वय सोबीत गार्डन देवान आदामानी एक गिफ्ट दिलें आनी थंयसर पळयता तें बरें सोबीत आहलें गार्डन केदाळा तांणी देवाक विरोध पाताक केलें गे देवाचें आज्ञा तांणी ब्रेक केलें गे आमी थंयसर पळयता पताक आयलें पतका तो काल आयला शिराप आयलो शिरापाचे रिजल्ट काल मोर्न आयलें डेथ आयलें आतां हांगासर पळयता हे देंतोट तितले सोबीत आहलें हे देंतोटान उपरांत काल आयलें कांटे कुंटे वाडून आमी पळयता ताजी सोबाय गेली ताजी ब्युटी गेली कित्याक म्हळ्यार थंय काळोख आयलो थंय देवाचें प्रेजन्स ओगडिल्लें तें देवाची ग्लोरी देवाची महिमा ताजे भितर तो चडले ताजे वयर थंयसराचे एक काळोख आयलो आनी थंयसर आमी पळयता शिराप आयलो कांटे कुंटे वाडून आयले थंयसर आतां हांगासर आमी पळयता संतोषाची बरी खबर कितें म्हूण सांगल्यार असल्या शिरापाच्या गुलामपणांत आल्ल्यांक एक बरी खबर कितें आसा म्हळ्यार जेजू क्रिस्तान शिरापांत सुटका दिल्या बाचावीच्या भितर जेजू क्रिस्तान शिरापाचेर सुटका दिला म्हळ्यार आज जे कितें तूं वाउंट करताय तुजे कानांनी पिवन देव म्हणटा हांव ब्लेस करता म्हणटा तुवें सोंचे कान तुवें पिवनचें उदक आनी तुवें करचो वावर देव म्हणटा हांव ब्लेस करता म्हणटा देव आशिर्वाद असो देव जावन आसा देवान येदेन तोटान तांकां ओन दवरल्या उपरांत तांकां ब्लेस केलें तांकां वाडा म्हूण सांगलें ब्लेस केलें तांकां देवान समृद्धी तांकां दिली पूण हांगासर एक बरी खबर हांव सांगूंक आशेता विक्षकांक आसरे TV तरबेन गलातकारांक बरयलें पत्र आमी पळयता 3रो अवर्सवर वर्ल्ड 14 म्हणटा सगळे शिरापातान जेजू सुटका दिला म्हणटा वाश्यांगे आमी 3रा अवर्सर 14वें वर्ल्ड क्रिस्त जेजू मारी फादर आब्रामाक दिल्लो आशिर्वाद हेर जातींचेर देवाचें आनी भावार्था मारी बसयलो पवित्र आमी घेजय म्हणून हें सगळें घडलें
वसा वसा 13 वाजता हांव आमचे पासून सिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्र सिरापांतले सोडयल्यात आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापातून आमकां सोडयल्यात क्रिस्तान सोडयला क्रिस्त मारे पातर आमकां शिरापातून आज आमकां सोडयला सोडयल्या हय तर आज क्वेश्चन कितें म्हणल्यार लोक कित्याक शिरपांत जियेता गे म्हणून सांगल्यार ह्या एका गुलामपणान जियेता कित्याक म्हणल्यार तांणी सत जाणा जायनातले वरवीं आजत तांणी सत जाणा जातात जेजू क्रिस्तान म्हाका पथकाच्या गुलामपणांतल्यान सुटका दिला ह्या शिरापतान सुटका दिला पिडेतान सुटका दिला म्हणून तांणी सत जर तर स्विकार करतात जाल्यार आज देव म्हणटा हांव तुमकां शिरापातान सोडवून दितलो म्हणटा सत आपणायचे सत आपणायची तांणी आनी सिरापान सुडका जोडचे सुटका म्हणजे हय आज आमी पळयता जेजून कुर्सार ते मोल बांदला हय आज आमकां त्या धर्मशास्त्रांत मनशाक मनीस जर तर रॉंग केला तर जाल्यार ताका ताजेर पनिशमेंट शिक्षा येतात आसताली. शिक्षा असतात आनी शिक्षेचे ताजे रिजल्ट जावन शिराप शिराप धर्मशास्त्र एक तूं तो नियम पाळना तर जाल्यार तूं शिराप पडलो शिराप पडलो तुजेर देवाचो शिराप येता काले म्हणल्यार ते मध्यस्थीक ना तें हय पूण हांगासर आतां मध्यस्थीक आसा जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्त मध्यस्थ मध्यस्थ जावन आमच्या खातीर तो काला करता देवा विनंती लागीं करनासा. विनंती करनासा हय बापा लागीं विनंती विनंती करता तर आमी हांगा आतां जेजू थंय येता तर जाल्यार जेजू क्रिस्त बापा लागीं विनंती करता आमकां प्रोटेक्शन मेळटा हय आमकां भद्रते मेळटा हय आमी ह्या संवसारान जियेत आसतना ह्या भुंयत आमी जियेत आसतना पवित्र पुस्तक सांगता आमी संतोशान आमी येता आमच्या वाटेर आमकां संतोष मेळटा आमच्या वाटेर आमकां प्रोटेक्शन मेळटा आमच्या वाटेर आमकां समाधान मेळटा तर आज कुर्साचें बलिदान खाली पथका खातीर मात्र न्ही जेजू क्रिस्तानान दिल्लें पूण बगार शिरापा खातीर जेजू क्रिस्तान मोल बांदला सगळे शिरापात हांव न्हू जेजू क्रिस्तान आमकां सोडवणी दिला तर मनीस आज शिरापान जियेता कित्याक म्हणून सांगल्यार देवाचे उतार ताणें पाळिनातल्या वरवीं पाळिनातले आनी नेणा जाल्ले नेणा जाल्ल्या निमती दोनी सांगते एक देवाचे उतार नेणा जावनात सेकंड देवाचे उतार पाळनात तर हातून सुटका मेळत जाल्यार सिंपल कितें म्हणून सांगल्यार जो आमच्या 15व्या आमी पळयता अवस्वर 7व्या म्हणटा तुमी मुजे थंय मुजी उतार उतरां तुमचे थंय रावशे जाल्यार तुमी कितेंय मागा हांव तुमकां दितलो दितलो म्हणटा तर देवाची खुशी जावन आसा आज आमकां ह्या शिरापातान सुटका दिवचे देवाची खुशी जावन आसा जर तर आमी देवाची उतरां पाळटा आनी देवा लागीं मागता तर जाल्यार हो शिरा बदलात आमचो मात खंयचोय सिराप आसूं पुरो खंयचो शिराप आसा पूर जावन देवन आयलो हर एक सिराप हर एक शिराप हय हांवें एका सुमार वर्सां आदी एका घरा भेट दिल्ली तें घर भेट दिता आसतना तांचे पयलें क्रिस्ताक वळखुंचे पयलें क्रिस्त तांच्या जिवितान येवचे पयलें तांच्या घरांत शिराप आसलो हर एक पटी तांच्या घरांत काल्यांत जाल्यार अवघड घडतात डेथ जाता तांची गोरवां मरतात तांकां उदक ना खंय बोर काडल्यार तांकां उदक मेळना एक तराची मागची परिस्थिती आनी एका उदका खातीर तांणी वचून मागचे जाले परिस्थिती तांच्या घर एक तर गोठ्या बरें तांचें घर कांय म्हळ्यार एक तराचे दरिद्रपणान तांणी जियेतले पूण एक दीस तांकां बरी खबर मेळ्ळी जेजू क्रिस्त तांच्या घरा आयिल्लो जेजू क्रिस्ताक तांणी स्विकार केलें आज त्या घराक हांव भेट दिवंक येता आसतना देवान तांकां विशेष रितीर ब्लेस केला तांकां विशेष रितीर देवान तांकां आशिर्वाद केला की तांणी बरें घर बांदलात फाटल्या सायडीक आलो जागो खान गेलात बरें तांकां उदक मेळ्ळें आज थंयसर लोक हांच्या घरा उदक विचारूंक येता देवान तांकां ब्लेस केलें तांच्या भुरग्यांक देवान ब्लेस केलें बरें पोजिशन दिलें देवान तांकां बरें पोजिशन बरें शिकाप दिलें तांच्या भुरग्यांक देवान सिराप अशें पुरो आमच्या जिवितान करूंक शकता न्ही गे पास मरे समृद्धी ना आशिर्वाद ना समाधान संतृप्ती आडयता हर एक आमच्या कामाक अडचण येता कितें म्हळ्यार कारण कितें म्हळ्यार शिराप पूण ह्या शिरापातावन हांवें भायर जेतर जाल्यार एकच वाट कितें म्हळ्यार जेजू कडेची जेजून आपण दिलें येया तुमी कस्त म्हणजे सरशेन आनी हांव तुमकां सुटका दितलो म्हूण सांगला विशव दितलो म्हूण सांगला जर तर खंय गेल्यार तुका ह्या शिरापातावन तुका सुटका मेळना ह्या शिरापातावन सुटका मेळ्ळा जेतर जाल्यार हांवें वसत जालो एकच प्लेस आसा जेजू कडेन सिराप म्हणलें जू जावन आसा न्ही पास्टर तें वय एक तराचें काले म्हणटा वोजें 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 पूण जेजून वोजें खान गेला हें वोजें जेजून सगळो शिराप जेजून खान गेला पाता खान गेला जेजून सगळें संवसार असो पूण आमी वळखाचे जेजून कुर्सार ताच्या कुडींत पाता खान गेला मनशाचे शिराप खान गेला आनी पिडा खान गेला म्हणटा
आयजाया प्रवादी म्हणटा 53 चॅप्टरान आमी पळयता ते सगळे आमी अध्याय वाचता आसतना थंयसर 3 संगती आमी पळयता. जेजून आमचो शिराप खाण गेला, जेजून आमचे पिडा खाण गेला, जेजून आमचे पाता खाण गेला. पातकातावनी सुटका, पीड येतावन सुटका आनी शिरापतान सुटका. तर आज लोक कित्याक सफर जाता गे म्हणून सांगल्यार तुमी सांगल्या प्रमाणे एक सत नेना आसून आनीक सत कळीत आसा पूण सत आपणायनात. सत पाळिनातल्या वरवीं सताक कलते मानतानी घालनातल्या वरवीं आज बॉन्डेजांत आसात, आज स्लेव जावन आसात. पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा शिरापातान जेजून आमकां सुटका दिला. आज देवाचें बरेपण आमकां फॉलो करता. शुअरली गुडनेस अँड मर्सी शॅल फॉलो यू ऑल द डेज ऑफ युअर लायफ म्हणटा. हर एक तुज्या दिसा पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें बरेपण तुका फॉलो करता म्हणटा. फर्स्ट आनी सेकंड जावन आसा आज मनीस पिडेन ती वळवळतात, नाना तरांचे पिडेन ते. पूण जेजू आयल्या वेळार आमी पळयता नाना तरांचे पिडेन कश्ट येतले जेजू सरशीन हाडले. पूण जेजून पवित्र पुस्तक म्हणटा हर एकल्याचे पिडेतावन तांकां जेजून सुटका दिली. हर एक पिडेतावन जेजून तांकां सुटका दिली. कित्याक म्हणून सांगल्यार हिलींग जावन आसा देवाचें गिफ्ट. हिलींग इज गॉड्स गिफ्ट बिकॉज जीजस पेड द प्रायज. हें एक गिफ्ट जावन आसा. हिलींग बोळाकी देवाचें देणें. कित्याक म्हळ्यार जेजून प्रायज पे केला. आयजाया 53:4 म्हणटा जेजून ताका मोल बांदला. जेजून प्रायज पे केला. देखून जस्ट एक उतार आमी वाचया. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8. पयलें जुआंवचें पत्र 3रो अवस्वर ओळ 8. आमचें तें पाताक ना म्हण आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तोळ आमचें तें सत ना म्हण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखोन जाल्यार विश्वासी आनी नितीवन देव आमच्या पातकां बगसून आमकां सर खोटेपण नितळ करतलो. 1 जॉन 3:18 सॉरी तुमी खंयची वाचतात? 3:8 सॉरी. जो कोण पातक करता तो देंवसार असो. कित्याक देंवसार सुरवेतावन पातकी देंवसाराची कामां नाश करूंक देवा सोबत पूत आयलो. देंवसाराचें काम नाश करचे खातीर जेजू आयलो. बरी खबर कितें म्हणून सांगल्यार जेजून देंवसाराची कामां नाश केलात. देंवसाराची कामां कितें आसा तर सैतान आयला सोरूंक. जॉन 10:10 म्हणटा सैतान आयला सोरूंक, लुटूंक, विबाड करूंक, नाश करूंक. आज आमी पळयता साबार कुटुंबां पाड जातात, कुटुंबां विबाड जातात, कुटुंबाचेर आशिर्वाद ना. सैतानाची कामां ना संतोष ना, समाधान ना, खंत, बेजाराय, डिप्रेशन. देखून हांगासर आमी पळयता सैतानाची कामां नाश करच्या खातीर जेजू क्रिस्त देवाचो पोत संवसाराक आयला. जेजून क्रुसाच्या मरणा मार्फत सैतानाची कामां काल गेल्या देसवट केला. सैतानाची सगळे मनशाचे वयर सैतानाचे काले सैतानान स्कीम घाला, प्लॅन केला ते जेजून सगळे कॅन्सल केला. आतां हांवें त्या जेजूक स्विकार करता आसतना, त्या जेजू क्रिस्ता थंय हांव जियेत आसतना, त्या जेजू क्रिस्ताच्या उतरा प्रकार आनी सता प्रकार हांव जियेत आसतना म्हाका शिरापातान सुटका मेळटा आनी पिडेतांनी म्हाका सुटका मेळटा. आज साबार जण आमी पळयता डिप्रेशन. कारण कितें? सैतान रूल करनासा. मायंड सैतानान कॅप्चर केला. आज साबार जण आमी पळयता स्टुडंटांक तुमी पळय एका ल्हानशा कारणा खातीर सुसायड करतात. एग्जामान फेल जाल्यार सुसायड करतात. पूण जिवीत देवान दिलें मोलादीक देणें, देवाचें गिफ्ट. तर सैतान कितलो पावारान मनशाच्या मायंडान काम करता गे डिप्रेशन हाडटा. आनी डिप्रेशना वरवीं काल करता तो तेजी लायफ एंड करता. ते डिप्रेशनान ताका ओवरकम करून ताका जायना, मुखार वाट दिसना. डॉक्टर वेता, मेडिसीन खाण घेता, स्लिपींग टॅबलेट खाण घेता, पूण ताका ते ओवरकम करूंक जायना. पूण हांगासर पळयता हाज्या फाटल्यान सैतानाची सकत आसा. सैतान ते लायफ देसवड करता. एका तरणाट्याचें लायफ तो देसवड करनासता. पूण आज सगळे विक्षकांक, कुटुंबांक, तरणाट्यांक, भुरग्यांक एक बरी खबर आसा गे जेजून सैतानाची सकत, सैतानाची कामां नाश केला. जेजू क्रिस्तान
सुटका दिला. कित्याक म्हणल्यार आमी तुमी सांगिल्ल्या भशेन जेजून हर एक मनशा कुळाचो आसलो सिराप पिडा पातक ताचे मागीर इसाया ग्रंथाला आमी पळयता आमचो सिराप आमची पीड आमी ताचेर ताणें ओन खाण गेली आनी आमकां ताणें सुटका दिली म्हणटा ताचे गायन आमकां सुटका दिले मेळ्ळें आमी देवाचें सांगता. कित्याक म्हणल्यार हो सिराप खंय म्हण सुरत आमी सांगल्यार एखादो क्रिस्ताक आमी स्विकार करिना जाल्यार आमी क्रिस्तांत येना जाल्यार आमच्या संततीचे संतरी म्हणून मुखार वतेर आसता मुखार वेतात आसा न्ही. कित्याक म्हणल्यार जावंक पुरो आतां आमी केल्ले आमी केल्ल्या निमते आमकां आयिल्लो न्ही हो सिराप आमी केल्ल्यान आमचे करण्या वरें येयलो न्ही आमकां पुर्वदान वळोन आयलो आदांत आमकां वळोन आयला हो न्ही. कित्याक म्हणल्यार आमी पळयता पवित्र पुस्तक आमी देवाचें उतर पळयतना केदाळा आदांचेर सिराप आयलो भुमीचेर सिराप आयलो येवेचेर सिराप आयलो सैपाचेर सिराप आयलो तेन्ना ताणें कश्ट काडचे पडले घाम पिडे दूख कश्ट पिडा हें सगळें तेन्ना आयलें न्ही. आनी आजूय ते वळोन आसा आनी मुखार वते आसा. केदाळ एक मनीस क्रिस्ता थंय येता केदाळ मनीस आपूण पातकेसून म्हाका पातक्या बोक्षी म्हण जेजू क्रिस्ताला घेवन ताच्या बोक्षाण्या मागता आनी ताका स्विकार करता तेन्ना सिराप ब्रेक जाता. देखून थंयसर म्हणटा सेकंड कोण फायज जो कोण क्रिस्त थंय आसा तो नवीर आसता पोरणे सगळे वेता सगळे शिराप ताजे थंय पाताक सगळे काळोख ताजे हितून पयस जाता. म्हळ्यार हांगासर आमी पळयता आज साबार जण तरणाटे आमी पळयता हांवें सुसायडीचे विशय आतां म्हणलें एक डिप्रेशनाक मेडिसीन ना डिप्रेशनाक मेडिसीन थोडे पिडेक आज मेडिसीन आसा आसूंक बरो पूण थोडे पिडेक मेडिसीन ना कंट्रोल मात्र पूण सरता ताजे रिजल्ट आमी पळयता सुसायड फाटल्या तेंपार आमी पळयता पास कितले फिल्म एक्टर सुसायड करून घेतात वय खंडी जावन तरणाटी कांय व्हडली प्रायाची तरणाटी वय लास्ट कालच्या परच्या दिसा आमी आळ्यांगडी एक घोव बायल एक भुरगो तरणाटो 8 वर्सां भुरगो त्या गायनी सुसायड केल्लें ते पळयता नंतर ते एक बारीक बिरमो दिसता. कित्याक म्हळ्यार सैतान सुसायडाक कारण जाता लायफ एंड करूंक पूण आज क्रिस्त थंय आमकां सुटका आसा न्ही. म्हळ्यार त्या एदेन तोटांत आदाम हे पातका घाल्लो तो सैतान आजूय मनशांक त्याच रितीन चलयते आसा न्ही. बहीण जाय की आमी एक कांतार आमी पळयता एक कोंकणींत बारी ब्युटिफूल कांतार आसा दुलोब जेजू मोगाळ उदार कन्नडದ आसा न्ही येसू नमಗೆಂತ मित्र म्हणून कांतार तो बरयल्लो घडणार ह्या कांतार बरयल्लो जोसेफ स्टीफन म्हणलो ताज्या काजाराच्या पयले दिसा ताजे बायल मेलें तें 2 बुडून दोनींत बूड उदका पडून तें मरण पावलें. हाका बारीक लग्नाच्या पयले दिसात इतले डिप्रेशनाक गेलो की तो लायफूच नाका म्हणून तो ताजो जीव ओगडूंक गेलो तो तातूंत वाचलो तो. उपरांत ताणें ताजे आयर्लंड ताजो मायगांव सांडून तो कॅनडा गेलो. कॅनडाक वचून भुरग्यांचे मदें ताणें अध्यापक जावन ताणें काम केलें शिक्षक जावन काम केलें पूण एक घडीत ताजेर बारीक प्रभाव पडलो. ह्या डिप्रेशनांतून ताका भायर येवंकूच जावना कितले वर्स तो स्ट्रगल जालो पूण एक दीस ताका जेजू मेळ्ळो. जेजूचो मोग ताणें साकलो जेजूचो मोग ताणें रुसून पडून तर कंप्लीट ते डिप्रेशनांतून ताका भलायकी मेळ्ळी हिलींग मेळ्ळें. तवळ ताणें बरयलें कांतारांत तुळोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो म्हणलें एक कांतार ताणें बरयलें. तर आज साबार जण उगडून खाण घेतात लायफ. जायते जाणां फस्ट आनी कितें म्हळ्यार जायते जाणांक आपूण सिराप घाल आसता म्हणून गुत्तुना कित्याक म्हळ्यार आतां ते दंपन वय दंपन ते कित्याक देवाचे उतर सांगता संसद आधिपतीन अविश्वासाचे मोती कुर्डे तांचे दोळे कुर्डे केला तांणी. वय कित्याक म्हळ्यार आपणाक कितें जाता आपणाचें कितें लास जाता कितें आमकां जाता म्हणून समजना आनी जायतो लोक अशें प्रकार जातना खंय धांवता हातूंत कशी सुटका जोडची आमचें कशें समाधान हाडचें कशें भलायकी जोडची म्हणगे ना कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तालाक येवंक नाका जायत्यांक खंडीत जावन आनी भलायकी देवाची प्लॅन जावन आसा देवाची खुशी जावन आसा. कित्याक म्हणून सांगल्यार कोडकार जेजू सशीन आयले कोडकार जेजू सशीन येवन तो उलो मारता की तुका खुशी आसल्यार तुका मौन आसल्यार म्हाका बरें कर पूण जेजून म्हाका मौन आसा ओस नितळ जा म्हणलें जेजून म्हाका मौन आसा तूं नितळ जा म्हणलें. तर देवाचें विल न्ही देवाची खुशी न्ही आमी बरें जायचें आमी बरें जायची बळ्या केंद्र आसा जें म्हूण सांगलें देवाचें
ಖುಷಿ आणि ಬಳಕೆ ದೇವಾचे ಗಿಫ್ट गिफ्ट होय आणि देवाचे प्रॉमिस यहोवनेंब नाने ನಿಮ್ಮ ಆರೋಗ್ಯ दायका दायकनु म्हणटा देवाचे प्रॉमिस देवाचे बसवणी होय हांव तू बळयकेसो दातार दातोर म्हणटा बळयकेसो देव म्हणटा देव होय देखून हांगासर आमी पळयता सबार पिडेस्त जेजू सशी येता आसतना जेजून सबार जाणां गूण केले होय रक्ताच्या पिडेन कश्टातली स्त्री कितले वर्सां 12 वर्सां तावन ती कश्टातली होय सबार वयजांगडे गेली ती कितले पयशे तिने होगडायले होगडले पूण तिची पिडा गूण जावना तिका बळयकी ना मेळूं ना पूण एक दीस तिने जेजू सरशीन ती आयली भावार्थान जेजू सरशीन आयली आनी जेजूचे मुस्तायक तिने आपडले तोळ पवित्र म्हणटा जेजूच्या कुडीतावन सकत भायसन गेली देखून आज वीक्षकांक हांव सांगूंक आशेता पिडा कितें व्हडली पिडा आसूं दी ह्या ताका मेडिसीन आसा गी ना गी कसलेंय एक चिंता पासून दी पूण जेजू तें एक सुटका आसा सरकास खंडित जेजू तें एक बरें खबर आसा पिडा गूण करूंक जेजू सत्यवंत आमेन देवा वरवीं सगळें सादें आसता मेल्ल्यांक जिवंत उटिल्लो देव जावन आसा खंडित पुनर्जीवन जाल्लो देव जावन आसा आनी ताणें आपणून दिला हे या तुमी कस्ततने कश्टात येयलो न्हू मुजे सरशीन हांव तुमकां विशव दितलो म्हणटा अरे एक आज ह्या मनशा कुलान खंयचे खंयचे एरियांत मनीस सफर जाता गे अरे एक सफरींग जाता न्हू ताका सुटका आसा सुडका आसा फिनान्शियल सफरींग आसूंक पुरो समाधान आसतना तो वळवळटा आसूंक पुरो पूण क्रिस्त थंय क्रिस्तान आमकां स्वतंत्र केला केला क्रिस्ताच्या मरणा मारिफात क्रिस्ताच्या रक्ता मारिफात आमकां हर एक एरियांत आमकां सुटका आसा होय वारे वादळ येवन दी पिडा शिडा येवन दी कसलेय संगती येवन दी होय पूण क्रिस्त थंय गलातकारांक बरयलें पत्र आमकां भरवसो दिता की क्रिस्तान आमकां स्वतंत्र केला केला होय आतां हांगासर आनीक मुखार सत कितें सांगता म्हळ्यार स्थिर रावा म्हणटा परतून त्या बनपसा भितर तुमी शिरका नाका शिरका नाका त्या काळोखा भितर परतून तुमी शिरका नाका न्ही म्हूण सांगता एक पट्टी आमकां आज जाता मेसेज आयकतना आमकां खुशी जाता होय जेजू कडेन येता आमी जेजू म्हाका जाय म्हणून आमी होय आमी स्विकार करता पूण इल्ले तेंपान आमी काल जाता परतून त्या फाटल्या सालेगत वेता आसतना परतून काळोखाच्या अनुभवाक आमी येता होय आशिर्वाद वगडोवनच्या स्थितीक आमी येता होय देखून बायबल म्हणटा स्थिर रावा स्थिर म्हणटा रावा एक पडे क्रिस्तात आयला क्रिस्त आयल्या परस स्थिर रावा उद्या क्रिस्ताचे उतार तुम्ही स्वीकार केलेल्या पर्यंत ताचे स्थिर रावचे स्थिर रावा पाटी पळोवंक ना फाटी पडोवंक ना न्ही खंडीत जावन वय पाटी पळयल्या कुठले आमी ते अयोग जाता ते अयोग जाता न्ही खंडीत कित्याक आमी देवाचें उतर सांगता आमकां स्वतंत्र करचे खातीर आमकां सोडयलां ताणें परत आमी त्या पातकाचे गुलामपणाक आमी गुलामपणाक वचूंक ना ते गुलामपण जावन आसा कित्याक खंडीत म्हळ्यार जावन क्रिस्तांत येता म्हणसर आमी गुलामपणान दिता आसल्या आतां क्रिस्तांत आयल्या पर्यंत आमकां ताणें सोडयलां अनुभवान आमी चलायचे तातूंत आमी स्थिर रावचे शिवाय स्थिर रावाचे परत आमी पाटी वचोन वचो फाटी वेता आसतना तुज्या आशिर्वादाक तुंच अडचणी जाताय होय अडकल तुज्या आशिर्वाद तुंच सुखाल जाताय होय ब्लॉक जाय पाताक काडल्या वरी देवाक ब्लेस करूंक जायना जायना पाताक मोद येतना देवाच्या आशिर्वादाक होय अडकल जावन आसता देखून सिरापान भायर येचे शिरापातान आमी एकत खंडीत वाट. जावन एकत वाट जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्तान शिरापातान सोडयला आनी जेजूचे पवित्र रगताने दिला त्या रक्ता मारिफात शिराप आमचो नितळ जाला आमची पिडा होय गूण जाल्या कित्याक म्हळ्यार जेजून आमची सगळी पिडा जेजून खाणी गेला म्हणटा जेजून प्रायज पे केला न्ही होय जेजून मोल दिला जेजूच्या गायांत आमकां बळायक आसा आज आमी सबार साक्ष आमी पळयता होय होय सबार कॅन्सर जावन दी कसली स्पीड जावन दी जेजू क्रिस्तान गूण केले दाखलो आसा होय आज तो जी येते आसा आज तो जियेता आमच्या मध्ये जी येते आसा आमच्या मध्ये जियेता होय आमच्या मध्ये तो आसता तो कुरपेसो सागोर जावन आसा तो काकुळदार जावन आसा खंडीत बोक्सानसो देव जावन आसा मोगाल देव जावन आसा देखून इतले वर्ते आमकां संतोशाचे जिवीत जेजून बसवणी केल्या आमेन इतले वर्ते जिवीत आशिर्वादाचे जिवीत देवान आमकां आज प्रॉमीस केला तर आज आमी जेजू सशिनेची जावंक परत फर्स्ट जायतीं जाणां चिंतूंक आसात वय हें सांगचें सामा जाल्यार हांव ह्या परिस्थितीर आसा न्ही मरे म्हजी परिस्थिती अशी आसा न्ही म्हजी परिस्थिती म्हळ्यार हांव पथकांत सायल्या न्ही पथकांत जल्मल्या पथकांत जियेती आसा म्हाका हातूंत प्रवेश जावंक जाता की ह्या क्रिस्तांत हें म्हाका ह्या उतरांतल्यान प्रवेश जावंक जाता की मनीस जातलो जायतो लोक आसूंक आसा आमच्या खंडीत जावन न्ही जाल्यार देवाक जेजू क्रिस्त म्हणटा देवान उतार सांगता आमी पळयता जुवांच्या 3 16 उतरां सांगता संसार समोग केलो होय खंडीत सगळ्या संसार समोग केलो सगळ्या संसार समोग करून सगळ्यांक आसा होय
हे आपण सगळ्यांक आसा सगळ्यांक कोणी ही बरी खबरांत वांटोळी जावंक आपण सर्वांक खंयच्याय परिस्थितींत आसूं दी खंयच्याय स्थितीन आसूं येतो खंयच्या स्थिती आसा तर जाल्यार ताका संतोशाची बरी खबर आसा जेजून आपण दिला आमेन खंडीत जेजू सरशीन जेजू थंय एकल्याक सांगता न्ही गे भीक मागतलो वाटेर आसना ये तुका जेजू आपयता म्हणटा शीस लाजरस तुका जेजू आपयता म्हणटा बार्तिमेया कोडकार ते केदाळे भीक मागतलो न्ही गे थंयसर शीस येवन म्हणटात ताका तुका जेजू आपयता ये उठ म्हणटा तूं खंयच्या स्थितीर आसा तर जाल्यार आज तूं उठ जेजू सरशिने जेजू तुका देव बरें करपास आयवन म्हणटेरो संतोशाची बरी खबर ह्या विशयान आमच्या लोकांक जायते तुमी देवाच्या उतरां मुखांतर समजणी दिला देव तुमकां आशिर्वाद करून दी मुखल्या हप्त्यांत परत आमी ह्या कार्यक्रमाक मुखार सुनोवया मोगाच्या आसारी टी विक्षकनो येदोळ पर्यंत तुमी आसारी टीव्हीन पळोवन आसात संतोशाची बरी खबर जायते तुमी देवाच्या उतरां जावन तुमी जाणा जाल्यार जावंक पुरो मुखार आनीक मुखल्या हप्त्यांनी आमी परत तुमच्या मुखार येतना कित्याक वेळ आसा आमकां आभाव आसा निमती मुखल्या हप्त्यान आमी हे कार्यक्रम मुखार सोडटा तेजो पण पळया आसारी टीव्ही देव तुमकां आशिर्वाद करून थँक्यू